आयज आमी आहा दोंगरेर आनी हांवें फाटल्या कांय म्हयन्या पयलीं हांगासर एक व्हिडियो काडलेलो आनी दाखयलेलें की हांगासर एक डायलिसीस पेशंट आहा क्लिंट म्हूण नांव तेजें आनी ताका सुमानाक 3 फावटी डायलिसीस करचें पडटा आनी तेंचें हें पळय घर आतां एक सायड आसलेली पळय ती आख्खी उक्ती आसलेली आनी मागीर तो व्हिडियो पळोवन एकलो अक्षयचो बरो देखणार थिंगा येयलो आनी तांकां तेणें हें आतां हे सायडली जी हें उक्तें आसलेलें पळय तेंचें तें तेणें बांदून दिलां हें पळय हिंगा आनी तुमकां दाखयता तें घराचें हें पळय सगळें रेनोवेट करून दिलेलें आहा टायल्स घालेले आहा हे पळय हिंगा एंट्रन्साक हें देरूय तेणें करून दिलां आनी हेका भितर हो प्लाय मारून दिलेलो आहा आनी जी जनेलां आहा ताका हे पळय हें जनेलां घालून दिली आहा आनी एक रूम आसलो तो रूम पळय हो रूम सारको बरो दिसता बरो करून दिला हो आनी तोच हे पळय टॉयलेट ब्लॉक आनी हे सायडल्यान फाटल्यान हेका देर हिंगाय देर घालून गेला तर आमी उलोवया क्लिंट पोचे माय कडेन आंटी आतां तुमचें हें घर तुमकां हें बांदून दिलां म्हणजे सगळें आख्खें फूल पयलें तुमकां स्ट्रीट प्रोविडन्स येयले आदाराक आनी आतां हो एक अक्षयचो बरो देखणार तो येवन तुमकां हें सगळें आतां बांदून दिलां तर तुका कितें म्हणपाचें आहा तेणें बाबड्यान जायती केलें आमकां आनी ते कुत्रो मान रावतालीं तेणें बरें भरपूर पळय सगळें करून आमकां दिलें तेणें ते बाबड्या भरपूर सावध जावं आनी भलायक जावं ते मागीर चेड्याक करून तो रूम करून दिलो पयसो त्या आमकां रावंक दिलें म्हणून आयज हें जड करून दिलां तेका बाबड्या सगळें सावध दिवन भलायक बायल भुरग्यांक सगळें सावध आनी भलायक मेळों आनी दिवं तांकां एक देखणार येयलो तो अक्षयचो आनी त्या बाबड्यान करून दिलें आमकां आनी आपल्याक तें नांव सांगनाका सांगलें नांव सांगनाका सांगलां ओके तर क्लिंट तुका कितें म्हणपाचें आहा जेन्ना तूं म्हाका दिसता जायते फावटी हें करतालो की आपल्याक हें घर हे सायडलें करून घेवपाक जाय म्हण तर आतां ती तुजी एक हें ड्रीम आसलेली पळय ती आयज खूब हॅप्पी जालां म्हाका ताका चड आनी चड देव बरें करूं ताका कित्याक एक म्हाजी एक ड्रीम कसो आसलो तो ताणें एक पुरो करून दिलो म्हाका ओके तर आनी एक्चुली आतां हिंगा तुमकां हांव सांगूंक सोदतां एक सांगचें पडटा कित्याक लागून एक्चुली हांवें फुडाकार घेवन पंचायतीन एक फायल घातलेली फायल तेंची म्हणल्यार ती अंडर अटल आसरा योजना हेज्या अंतर्गत तेंची फायल घातलेली दुखाची गजाल म्हणत जाल्यार एक पावटी न्हू 2 पावटी न्हू 4 पावटी तेणी ती पोत्तून धाडली आनी आतां ती फायलीचें कितें जालां तेंय खबर ना तर तुमी एक पावट म्हाका सांगलेलें की तुमची फायल ती कितें तरी शेणली म्हणून मिस जालेली म्हणून आतां ही फायल दुसरी फायल आसलेली ती तर पावना पूण तोरी आसतना देव तुमकां खंय तरी पावलो हय तर आमकां खूब लोकांनी हेल्प केला खूब हांव सगळ्यांक ते म्हाका कितली हेल्प केलो पळय न्हू तितल्यान काणकोणसून देव बरें करूं म्हणटा आनी तशें आमचे युकेचे भाव आहाय तशें आमचे युकेचे सावथ हॉलाचे डोनर आहाय पळय तांकां हांव थँक्यू म्हणटा तेणी म्हाका खूब आनी खूब हेल्प केला तांकां देव काणकोणसून देव बरें करूं म्हणटा तर क्लिंट पयलें जेन्ना आमी व्हिडियो काडलो पळय तेन्ना मातशी एक रॉंग मॅसेज गेली म्हणत जाल्यार की इगोर्जेन हिंगचे इगोर्जेन कांय करूंक ना म्हणून आनी ताका लागून हय पूण तूं म्हाका फकत इतलें एक क्लॅरिफिकेशन दी की इगोर्जेन तुमकां केला आदार केला खूब केला आदार केला पयशांचो आदार तुमकां केला पयलो फादरीन गेलेलो हय तेणी तोहेंच हांवें आयकलां की हांगचे आमची हें आहा पळय ती सेंट विन्संट द पॉल सोसायटी आहा पळय ती तुमकां हेल्प करता हय ओके तो तुमकां आतां इगोर्जेक कितें म्हणपाचें आहा जेन्ना तुमकां इगोर्ज आमकां खूब हेल्प केला तांकांय आमकां काणकोणसून देव बरें करूं म्हणटा फादराक बरी सावध आनी भलायक दी आनी कोण पळय फादर पळय हें करता हेल्प करता ताकाय देव बरें करूं म्हणटा कोण धाडटाय पळय तांकांय बी तांकां भरपूर सावध दिवन आनी भरपूर तें कामां करपाक आदार तो तेन्ना सान पळय जेन्ना आमी पयलो हें काडलो व्हिडियो काडलो तेन्ना सान आतां पासून कितें चेंज येयला तुमकां कितें चेंज येयला खूब येयला आनी जो व्हिडियो घायला तुकाय देव बरें करूं आनीक आतां तुजी हें कितें आहा म्हणजे फायनान्शियल परिस्थिती कितें आहा कित्याक आतां
तूं गाडोय आतां घाला पूण कितें आहा फायनान्शियल स्टेबिलिटी येयल्या तुज्या हितून वो तुका अजून पासून दिसता की अजून स्टेबिलिटी ना कितें आहा ते मागीर लोकांचेर ना पूण सद्याक तरी स्टेबल आहा मातसो तरी स्टेबल आहा स्टेबल आहा म्हणजे जी हें आहा पळय पयशांची ती पयशांची वखदां तरी सुणटा म्हाजे वखदाचें तरी सुणटा हय वखदाचें पळय तरी तुजें कितें आहा पळय तें हें जाता ओके आनी आतां तुजें हेल्थ कशें आहा पयलें तुमची मागण्यांनी बरो आहा सगळ्यांची तुमी मागताय म्हणून हांव बरो आहा ओके तुमचें हेल्थ बरें आहा मग तुजें ओके हेल्थ बरें आहा आनी तुका अजून पासून ते डायलिसीस 3 फावटी वयचोच पडटा ते कंपल्सरी आहा तुका तें ओके पूण आतां हांवें अशें आयकलां की तूं बायकीर वयता म्हणून हय बायकीर वयता विरेशा कडेन म्हणजे म्हाका तेका हें आहा पळय गाडी दी म्हणून तो म्हणटा इतली आपल्याक म्हणजे ते जायना म्हाका आतां 3 फावटी दिवपाक मातशें डिफिकल्ट जातलें कित्याक ती एकूच आहा तेंचे कडेन न्हू ती डिफिकल्ट जातली पूण म्हाका जाल्यार दिसता हांव नको कोण हांव आतां सद्या तरी चलयता हय सद्याक कित्याक लागून हांवें मागीर एक हें आयकलें की जेन्ना तूं एक फावट येतालो पळय तेन्ना कित्याक तुका गुंय येयली म्हणून बायकीचेर पुलीस आडयताय इश्यू खूब जाता इश्यू तर तुका तुवें म्हाका एक फावट म्हणलेलें पूण कितें आहा इतले पयशे तुका ना कित्याक तूं म्हणटालो कितें एक 4 व्हिलर सारकी सेकेंड हँड समज तुका मेवत जाल्यार तुका बरें जातलें आहलें म्हणून कित्याक तूं चलयता गाडी चलयता तुका बरें जातलें म्हणून तर तुका दिसता हें तुका जाय म्हणून गाडी जाय आसतली कित्याक तो तुजें एक आतां तें उरलां आतां हें सगळें जालें म्हणल्यार तुजें आतां घराचें जालें आतां फकत एक उरलें म्हणटा तूं बायकीर वयता कित्याक म्हाकाय सांगलां त्या प्रमाणे म्हाकाय हें जाता की 2 व्हिलर हांवूय जाणा तुजी माय वयता तुज्या फाटल्यान हें आसता पूण हेल्मेट घालना म्हणून गुंय येता ते हेल्मेट घालता पळय तेन्ना डॉक्टराची तें दी पूण डॉक्टर दिवपाक सोदना तें हें जायना तो म्हणटा तें पूण आमकां वतलो आदार ना आनी पावोवपाक वचपाक जाय पूण वचोंक जाय वचोंक जाय तें जायत पूण तुमकां तो वयता फायदो कांय ना म्हणून तसलें जाता म्हणजे वचोंक जायच न्हू पूण आमी कसलो आदार आमकां ना ओके तर तुमी आयकलें आतां क्लिंट पो आनी तेजी माय एस्पेरिता पो जें आतां तांकां सद्याक मेवलां आतां तेजें एक ड्रीम आहलेलें की ताका एक घर मेवचें म्हणून आमी ते व्हिडियोन दाखयलेलें तुमकां तेजें घर पयलें कशें आहलेलें एकूच सायड आहलेली ही सायड ओपन आहलेली पूण आयज तेजी एक वीश आहलेली ती पुरी जाली आनी एक बरो देखणार अक्षीचो फुडें सरलो आनी तेणें तांकां आतां सद्याक हें घर सगळें बांदून दिलां टायल्स बरें बांदून दिलां येवन हिंगासर बरें दिसता कितें तरी बरें एक तेंच्या जिवितान जालें म्हणून देवाचे कृपेन आनी जे कोण तांकां हेल्प केलें जायते जाणांनी हेल्प केलें जंय इगोर्ज आहा जावं सेंट विन्संट द पॉल सोसायटी आहा UKचे जायते लोक आहा जेणे ते हेल्प केले गोंयचे खास करून जायते जाण येयले तांकां हेल्प करपाक आनी आयज हो परिणाम आनी तशेंच स्ट्रीट प्रॉविडन्स स्टार्टींग हो जो इशू हायलायट केला पळय तो स्ट्रीट प्रॉविडन्स तो हे सगळ्या लोकांक माणकुले गोवा देव बरें करूं म्हणटा आनी आतां फकत तेंची एक वीश उरल्या म्हाका जाल्यार दिसता की ताका एक सेकेंड हँड 4 व्हिलर मेवची म्हणून आनी आमी समजता की ह्या फुडें देवाचे कृपेन तेंय तेंचें सपन साकार जातलें म्हणून आनी ताकाय बऱ्याक पडटलें कित्याक जेन्ना तो डायलिसिसाक वयता 3 फावटी सुमाराक 3 फावटी बायकीचेर वयता माय फाटल्यान घेवन वयता तर ताका गरज आहा ही आनी सदमत कोण तरी एक बरो देखणार हो ते फुडें सरतलो आनी तेंची हें सपन पुरें करतलें म्हणून आनी पळय ही तेंची सायबीन हांगासर दवरलेली आहा तर एक्चुली ही सायबीन ते काडटले आनी तुमकां दाखयता पळय हो तेणी फुरीस बांदला ते सुवातेर थिंगा ती भितर काडून ही सायबीन ते घालतले आनी मागीर ह्या सुवातेर हांगासर एक तेंचो आल्तार येतलो तर क्लिंट आतां इनॉग्रेशन केन्ना तुमचें इनॉग्रेशन जावं फादरीक मेवतले तुमी इनॉग्रेशन करपाक इनॉग्रेशनाक फादरीक आपयतले तर केन्ना मेवपाचें फाल्यां मेवपाचें आहा आयतारा दीस मेवतले फाल्यां ओके आनीक आपयतले सगल्यांक न्हू इनॉग्रेशनाक म्हणल्यार कशें जावं तें धाकटें जावं कितेंय जावं तर गांवच्या लोकांक आमंत्रण आसतलें जे कोण तुमकां हेल्प करता तांकां सगल्यांक आमंत्रण आहा तर आमी रावता तेंच्या इनॉग्रेशनाक हय तर आमी रावता की तुमचें हें इनॉग्रेशन जावचें आनी बरे भाशेन तुमी हांगासर रावचें म्हणून आनी ह्या फुडाराकूय तुमकां देवान होच आदार दिवचो म्हणून
सगळ्यांक सगळ्यांक थँक्यू साहेब. ओके सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा.